नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. परराष्ट्र मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हांणी भारत आनी अफगाणिस्तानात सगळ्या प्रकारच्या दहशतवादाचो आनी ताच्या प्रकटीकरणाचो फुडो करपाक एकठांय काम करपाचे गरजेचेर भर दिला. Coordinate efforts to combat terrorism in all its forms and manifestations. We appreciate your sensitivity towards India's security concerns. Your solidarity with us in the aftermath of the Pahalgam terrorist attack was noteworthy. India is fully committed to the sovereignty, territorial integrity, and independence of Afghanistan. Closer cooperation between us contributes to your national development as well as regional stability and resilience. To enhance that, I am pleased to announce today the upgrading of India's technical mission in Kabul to the status of Embassy of India. नवी दिल्लीत अफगाणिस्तानाचे परराष्ट्र मंत्री मौलवी अमीर खान मुक्ताकी हांचे कडेन जाल्ल्या भेटी वेळार तांणी आपल्या उक्तावण उलोवपांत सांगलें की दोन्ही राष्ट्रांचो विकास आनी समृद्धी बाबत समान वचनबद्धता आसा. मंत्र्यांनी सांगलें की अफगाणिस्तानाच्या विकास आनी प्रगतीन भारताक खोल रस आसा. सरकार अफगाणिस्तानाच्या सार्वभौमत्व, प्रादेशीक अखंडता आनी स्वातंत्र्यता खातीर पुरायपणान वचनबद्ध आसा. Shared interest in boosting trade and commerce. I'm glad to note the commencement of additional flights between Kabul and New Delhi. Our educational and capacity building programs have long nurtured the Afghan youth. We will expand avenues for Afghan students to pursue studies at Indian universities. Sports is another long-standing connection. The emergence of Afghan cricket talent has been truly impressive. India is glad to deepen its support for Afghan cricket. शेती आनी शेतकरी कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी म्हळां की प्रधानमंत्री धनधान्य योजना आनी डाळी खातीर आत्मनिर्भरता अभियान हे देशाक आत्मनिर्भर करपाच्या उद्देशान सुरू केल्ले उपक्रम आसात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां नवी दिल्लीत पुसा कॅम्पसांतल्यान प्रधानमंत्री धनधान्य योजना आनी डाळी मदीं आत्मनिर्भरता अभियान सुरू करतले. हांणी म्हळां की देश संरचनात्मक सुदारणांच्या विशेषता उत्पादन क्षेत्रांत परिवर्तनाच्या प्रवासाचेर आसा. भारत आतां जगातली चवथी सगळ्यांत व्हड अर्थवेवस्था आनी सगळ्यांत वेगान वाडपी अर्थवेवस्था आसा. आज सिडनींत भारत ऑस्ट्रेलिया संरक्षण उद्योग वेवसाय गोलमेज परिशदेंत उलयतना सिंग हांणी म्हळें की धोरणात्मक हस्तक्षेप आनी अनुपालन यंत्रणेच्या सरलीकरणा वरवीं संरक्षण उत्पादन परिसंस्थेचें सतत उदारीकरण करतात. फाटल्या अर्थीक वर्सात देशाचें संरक्षण उत्पादन 1,51,000 कोटी रुपयार पावलां, जे फाटल्या वर्साचे तुलनेत 18% वाड आसा. Exports have reached approximately 23,622 crore last year, and Indian companies now export to around 100 countries. Friends, strategic reforms such as Make in India, production-linked incentive schemes, and a digital transformation have fostered a conducive environment for innovation, investment, and manufacturing growth. लोक जनशक्ती रामविलास पक्षाचे अध्यक्ष चिराग पासवान हांणी आज सांगलें की जागा वांटपाची चर्चा सकारात्मक दिशेन सुरू आसा आनी ती आतां अंतीम टप्प्यात आसा. भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय हांचे कडेन चर्चा केल्या उपरांत नवी दिल्लीत माध्यमां कडेन उलयतना पासवान हांणी म्हळें की उपरांतच्या टप्प्यात संघर्श टाळपाक तांकां प्रत्येक पैलूचेर चर्चा करपाक जाय. बहुत ही सकारात्मक रूप से बातचीत हुई है और अभी अंतिम दौर में अब ये बातचीत पहुंच चुकी है. हम लोग जितने भी डिटेलिंग्स हैं हर चीज को हम लोग पहले ही डिस्कस कर लेना चाहते हैं. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमाणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अधिक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. भारतीय हवामान खात्यान आयज आंध्र प्रदेश, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरांत कांय सुवातींनी पावस पडपाचो अदमास काडला. फुडल्या 2 ते 3 दीस कर्नाटक, केरळ, माहे, ओडिशा आनी तमिळनाडू, पुड्डुचेरी आनी करायकल हांगाय अशीच परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. तशेंच फुडल्या 2 दिसांत अरुणाचल प्रदेश, गंगेटीक अस्तंत बंगाल आनी लक्षद्वीप हांगाय वीज पडपा वांगडा गडगड मारपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आयसीसी बायलां क्रिकेट विश्वचषकांत काल रातीं विशाखापट्टणम हांगा जाल्ल्या खेळांत दक्षिण आफ्रिकेन कठीण संघर्शपूर्ण आव्हानाचो फाटलाग करतना भारताक स्पर्धेंतलो पयलो पराभव पत्करचो पडलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.